फॉर्मल स्वागत हांगा कोणाकूच गरज ना. सगळीं एकमेकांक वेमो मारून जाल्यो सगळ्यांनी. कितल्या 50 वर्सांनी 40 वर्सांनी कोण 2 वर्सांनी अशी सगळीं मेळ्ळी. एक असो आमकां संदी मेळ्ळी एक 2.5 वर्सां पयलीं. अरूण एक दीस वाटेर अरूण खंय रे अरूण नाच जालो अरूण आमगेलो हय अरूण मेळ्ळो खंय पणजेन. असोच खंय तरी भोंवतालो त्या तात्याल्या हॉटेला कडेन. शुभा शुभा हात केलो आरे कितें रे मागीर तूं नाच मरे दिश्टीच पडना कोण मेळना गो आमची. 2-3 नांवां घेतलीं ताणें आनी म्हाका म्हणपाक लागलो मेळुया म्हणून. हें केन्ना 2000 कोरोनाच्या पयलीं आं बरें आसा मागीर मेळुया. मागीर अशीच कोण तरी 3-4 जाणां मेळ्ळीं आनी तात्यागेर एक च्या घेतली. थंयच्यान ह्या हाजो भुमिपूजन जालें. कितें म्हणटात तें पांयां भरली जाली ह्या एसोसिएशनाची. ऑर एसोसिएशन म्हणूनय आमी एक आमची रियुनियन. आतां तेन्नाच्यान प्रत्येक जाण प्रत्येकाक सोदपाचो प्रयत्न करता. कोणूच मेळना सगळीं शेणल्या. मागीर एकट्याचो नंबर दुसऱ्याचो नंबर अशें करून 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 40 लोक एकठांय केले. बायलां दादले कोणाक मेळटा तांकां तुमी फोन करात. तुमी हें करा. वॉट्सॅपार आमकां खूब हेल्प केलो. तातूंत मेळ्ळो आमचो हरिबाब. हरीन कितें केलें सगळ्यांगेर मेळटा तांगेर वचून पर्सनली नंबर घेतले. वॉट्सॅपार आमकां ग्रूप फॉर्म केलो. एड केली सगळ्यांक. थंयच्यान सगळ्यांक सामकी उमेद आयली की 1975 ग्रूप जितो जालो. आनी 50 वर्सां कोण नाशिल्लीं. प्रत्येक जाण आपलें ग्रॅज्युएशन नोकऱ्यो धंदे सगळे करपाच्या फाटल्यान इतलीं पडिल्लीं. भुरगीं बाळां संवसार सगळें जालें. सगळीं जाग्यार पडलीं. आमी मेळना. आमकां टायमूच ना कोणाक एकमेकांक मेळपाक चान्स मेळना. अशें करून करून महेश आनी हरी हांणी दोगूय जाणांनी ठरयलें की मुख्य म्हणजे हॉल आमकां दिवपाचो एक फंक्शन करुया. आनी महेश बाबान हो अरेंज केलो. त्या खातीर ताका व्हडल्यो ताळयो. दुसरो आमचो हरी तो म्हणपाक लागलो कांयच ना प्रोग्राम करुया. सगळे उमेदीन सामको तो रियुनियन जालो. तो फाटलो एक बॅकग्रावंड सगळीं तुमी आशिल्लीं. नवे मेंबर कोण आयले आमचे अंजनी बाई. मागीर शोभाक म्हणटा तें एक पेपरार बी घालचें पडटलें आशिल्लें मेळना जाल्यार. पूण तें जालें ना. ताका ताजो नंबर हांवें दिलो. आमच्या शोभाचो नंबर कोणें दिलो गो मंदाकिनी. मुंबयच्यान हिरोईन आयल्या ती स्पेशल मंदाबाई. तसोच आमचो सुनील खास हैदराबादाक साकून आयला. कितें आसता ही ओड पळय आसा आमी एकमेकांक मेळपाची एकमेकाची खबर घेवपाची किंवा म्हणुया चवकशी करपाची. तूं कशें आसा हांव कशें आसा तूं बरो मरे हांव बरें जाल्यार आनी तांच्या फुडली गजाली मागीर सगळें सेटलमेंट हाजो जावपाची. पूण ही फ्रेंडशीप जी आसा ती कॉलेजांतली फ्रेंडशीप न्हय आनी ती पोस्ट ग्रॅज्युएटाची फ्रेंडशीप न्हय. ही इश्कॉलांतली जी 1972-75 ही जी आमची ओड आसा आनी आमची एक उमळशीक आसा ती केन्नाच आनी येवची ना. म्हणून आमी प्रयत्न करून इतलो लोक एकठांय जाला. आतां आनीकूय लोक जॉयन जातले. आतां तेन्नाच आनी एक ती नवी मेंबर म्हणजे आमचे बाय रजनी म्हणजेच मंगल. मागीर वनिता जे तेन्ना पावूं नाशिल्लें फाटल्या प्रोग्रामाक. तो प्रोग्राम आमचो बरो जालो. मिनाक्षीबाई तें म्हाका हरशीं शिरोड्यान मेळटा पूण तें ताका हांव सांगूंक विसरलें. म्हणजे उलोवंकूच मेळना आमकां. अशें करून करून आज आमी सगळीं एकठांय जाल्लीं आसा. ह्या सगळ्या प्रोग्रामाचो लाभ तुमी घेवचो. बरो हरिबाबान हें आमचें लंच स्नॅक्स सगळें अरेंज केल्लें आसा. हो करून आयलो आयली ती पावली मंगल पावलो. येता येवनी आमचो प्रोग्राम सुरू दवरुया. आमचे तुमी हाजेर वॉट्सॅप ग्रुपार हांवें फूल आयटिनरी घाल्या पळयल्या आसतली. आनी आयटिनरी प्रमाणे आतां 12 मेडिशन येतलो. हे आमचे 2 गजाली आमच्यो पयलीं सोंपोवया. एक म्हणजे मीना मॅडम आमची आसा न्ही टिचर ती आतां रोल कॉल घेतली. फाटल्या फावटी आमी रोल कॉल घेतिल्लो. हांव नांवां वाचता तुमी सगळ्यांनी थोडीं नांवां तें वाचतलें. सगळ्यांनी प्रेझेंट टिचर म्हणपाचें.
स्टार्ट करता न्हू. चंदन, ओके. शुभा, हरी, वृंदा, सुनील, महेश, गजानन, वीरा, अंजनी, शोभना, स्नेहलता, रीमा, अरुण, गुरुदास, मंदा, फेमिंदा, नानी, अमर, मेघा, शुभांगी, उमेश, वनिता, चंदन झाले, दुलारी, जफरुल्ला, प्रभाकर, लालन, राजू, वेणू, लक्ष्मीकांत, मंगल, शेख लतीफ, myself, महेश्वर, रंजन, गीता, नीता, शोभा नाईक, यमुना, प्रकाश नाईक, मिलन वेंगुर्लेकर, सुहासिनी. थँक यू मीना. मंदाकिनी वेर्णेकर, नाव मंदा कामत, फ्रॉम मुंबई चेंबूर. प्रेझेंट. स्पेशल इन्व्हायटी. हॅलो, वेलकम टी स्नॅक्स सगळे जाल्ले आसा. अरे एकूच मिनट. सगळे जाल्ले आसा. आतां आमकां एक धाकटोसो जो आमकां काळजाक भिडिल्लो असो कार्यक्रम करपाचो आसा की आमचे बरोबर जे आशिल्ले पयलीं जितले आमचे क्लासमेट जे आतां आमच्या मदीं ना तांकां एक उबे रावन आमी एक 2 मिनटां तांचो रिस्पेक्ट म्हणून एक कंडोलन्स दिवया. हांव मातशी नांवां वाचता ताचे पयलीं जी आमच्या मदीं ना आतां. आमचो फाटल्या प्रोग्रामाक आशिल्लो नरेंद्र बोरकार, इतलो उमेदी कलाकार. ताणें सगळे आमचे मेमेंटोज जे आशिल्ले ताच्या चलयेन डिजायन केल्ले, इतले सुंदर. फाटलो रियुनियन आनी सगळी पब्लिकेच्या जे आमचे छापून ते तयार करून सगळें घेवन सगळी ताणें जबाबदारी घेतली. आनी आमी दुसरो प्रोग्राम करच्या पयलीं ही अशी वायट घटना घडली आनी तो अचानक ताका एडमीट करचो पडलो. आनी आमची मिटींग आशिल्ली, हें दवरिल्लें आमी गेट टुगेदर, आनी तें आमकां कांयच कळूच सगळे उड्डी उरले. कित्याक फुडें कितें करचें हें आमकां कांयच कळनासलें. वी वर शॉक्ड रादर की तो असो अचानक गेलो म्हणून. आमकां आतां त्या गजालीचे म्हाका दिसता 3-4 म्हयने जाले, चड जाले. तर आमी एक नरेंद्र बोरकार, दुसरें पोरूचें जेन्ना लास्ट जेन्ना फंक्शन सुरू आशिल्लें तेन्नाच आमचो सरदेसाय बाब, आमचे वनिताबाई आसा ताचो मिस्टर, तो त्या दिसा चड हें आशिल्लो, सीक आशिल्लो आनी आमकां ताका जॉयन जावंक मेळ्ळें ना. ताका खूब उमेद आशिल्ली वनिताक. ताणें म्हाका सांगिल्लें आपूण सकाळचें येतलेंच म्हणून, पूण तें पावलें ना ह्या कारणाक लागून. तिसरें आमचें हर्षा ठक्कर मुंबय आसता, ते म्हणजे शेजारी आनी ताका ग्रॅज्युएशन करून ते बॉम्बे लग्न जालें. ताजो जो मिस्टर आसा तोय असोच म्हयन्या पयलीं अचानक गेलो. ताणें म्हाका सांगिल्लें आपूण येतलेंच म्हणून, मंदा बरोबर आपूण येतलेंच म्हणून. तें रावता मला. चवथो आमचो हें म्हणजे महादेव म्हणजे बाप्पा, ज्याची टॅक्सी आमच्या कोर्टा कडेन आशिल्ली गाणेकाराल्या घरांतली. आनी तो न चुकता मेळटालो आनी खूब चवकशी करतालो, कोण मेळटालो, कोण कशी आसा, सगळ्याची चवकशी करतली. तो असो अचानक गेलो हें आमकांय खबर नाशिल्ली, म्हाका अरुणान सांगलें. सो ह्या सगळ्यांक आमकां उमेश बाणावलेकार मोठो फर्स्ट येवपी भुरगो हुशार सामको. तो ताजे म्हाका ट्रेस मेळूं नाशिल्ली, तुमकां खबर आसा ना. आनी एक तो आमकां बाबनी म्हणून आमच्या हातून आशिल्लो, कोणाक याद आसा? म्हाका कोर्टान 4-5 वर्सां पयलीं तो मेळ्ळा कोर्टान, पूण ताज्या नंतर एक दीस हांवें पेपरार पळयलें ताजें नांव.
ते पळयतकच सामको आमकां त्रास जाता, शॉक जालो. बाकीचे पळय जे आमच्या फाटल्या प्रोग्रामाच्या पयलीं गेले तांकां आमी फाटल्या प्रोग्रामान कंडोलन्स दिल्ले. सो आमी 2 मिनटां उबी रावया आनी हें सायलन्स हें करया. सगळ्यांनी बसून घेऊया. आमचा तिसरा फुडलो कार्यक्रम म्हणजे इंटरनॅशनल न्यूली एडेड मेंबर्स. नंबर 1 आमचे डियर एंड नियर अंजनी बाय. गुड आफ्टरनून सगळे. हांव एक्चुअली इतलें एक्सायटेड आशिल्लें सगळ्यांक मेळपाक. सगळ्यांक मेळपाक हांव इतलें एक्सायटेड आशिल्लें, पूण मातशें डिसअपॉयंट जालें कारण सगळेच कोण कितले लोक आयले ना. हांव पयलीं म्हजें नांव अंजली लोंडे. मागीर लग्न जातकर म्हजें नांव अंजली सावर्डेकर जालें. हांव प्रोग्रेस स्कुलान फक्त 5वी 6वी 7वी 8वी आशिल्लें. 9वी 10वी 11वी हांव दुसरे कडेन आशिल्लें. मागीर 12वेक हांव केपी कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स तातूंत एंटर जालें. 12वी ते अप टू ग्रॅज्युएशन पर्यंत हांव हांगा आशिल्लें केपी कॉलेजींत. मीनवायल फर्स्ट इयर आसतना म्हजें लग्न जालें, पूण आय हॅव नॉट डिसकंटिन्यू माय स्टडी. लग्न जावन सुद्दां हांव एकदम चेंज जावन साडी न्हेसून हांव कॉलेजी येतालें. म्हणजे फर्स्ट सेकंड इयर आनी लास्ट इयर हांव साडीच न्हेसून आशिल्लें. मागीर ताज्या नंतर मोठो चलो जालो. चलो जातकर मागीर 11 वर्सांनी मागीर हांव आय एंटर्ड इन इन्वेस्टमेंट स्कीम गोवा तातूंत हांव एंटर जालें. म्हणजे आमचो हरिबाब 1988 हांव 1989. पूण तांचे म्हाका खूब सपोर्ट मेळ्ळो बरी कामाक. संदीप सिनारी आनी तातूंत मेन सिनारी आय विल नेवर फॉरगेट सिनारी. ताणें म्हाका म्हणून तो आमचो शेजारी आशिल्लो न्ही. आगो अंजली एकूच घेवन कोता येवपाचें ना तुका. तूं LICच करतलें. दुसरे कडेन मागीर म्हणून लोक आमचे कडेन येतले, हरी कडेन वतले नाल्यार संदीपा कडेन वतले नाल्यार म्हजे कडेन येतले. तेन्ना तूं एक एक करून सगळें घे म्हूण. ताका हांवें एक एक करून पयलीं घेतली LIC, मागीर घेतले हांवें म्युच्युअल फंडाचे. हांव लास्टाक म्हणटो बरी सामको फादर सामको म्युच्युअल फंडाचो ऑफकोर्स. आनी मागीर हांवें गाडयांचे इन्शुरन्स, मेडिक्लेम, PPF. मागीर आमचें PPF ऑटोमॅटीक सगळ्यांचेच बंद जालें. आनी हांव एंटर्ड इन पोस्टल सेव्हिंग. फॉर लास्ट 35 years आय एम डुईंग ऑल दीस थिंग्स. जस्ट एक 7-8 वर्सां हांवें बाकीचे सगळे सोडले. फक्त हांव आतां हें पोस्टल सेव्हिंग सामकें फूल स्ट्रीम पोस्टल सेव्हिंग करता. सो आय एम स्टील आय एम व्हेरी एक्टीव एजंट. थँक्यू अंजनी फॉर इंट्रोड्युसिंग युअरसेल्फ. आनी एकदम बरी म्हायती दिली. आनी एक्टीव रावपाचें सगळ्यांनी हाज्या फुडेंय बी एक्टीवच रावपाचें. कितें ना कितें काम धंदो करीत रावपाचो, बेकार बसपाचें ना अशें म्हजें मत. सॉरी कित्याक आमी जरी आमी वर्सां आमची वाडली आनी आमी कोण 60, 65, 68 कितेंय जाली तरी आमचें पाळीत सामकें भुरग्याचेंच आसा, इश्कोलांतलेंच आसा. आनी 25 चंदनाचें 25च आसा अजुनूय. एक अंजनी जालें. आतां मंगल बाय रजनी.
सांग. सांगपाचें म्हणलें इतलें सांगपाचें म्हणलें इतलें गिरायकर आसा तिणें म्हाका सोदून काडून हांगा प्रोग्रामाक हाडले तेच व्हडलें उपकार म्हाका हांव वांगडाच शिकतालें इतलें सांगपाचें म्हाका. ही सावय वेऱ्या म्हगेली शेजान आमच्या घरा कडेन कणकान म्हणून आमचो वाडो आसा थंय ते रावता आनी अशे 25 काय 30 वर्सांनी अनंताच्या देवळान म्हाका मेळ्ळें आनी ताका हांवें आगो हांगा तूं खंय तर म्हणलें आपल्याक हांगाच लग्न करून दिलां. तांचो वाडो पळय जो रावता तें थंय तांकां रस्तो नाशिल्लो. तो रस्तो हो मिनिस्टर तेन्ना आशिल्लो तेन्ना गोविंद गावडे ताणें येवन आमकां रिक्वेस्ट करून आमच्या प्रॉपर्टींतल्यान तांकां रस्तो दिलो आनी ताजी मातशी मदीं चल्याचे प्रॉब्लेम जाले ट्रॅजेडी जाली ताका लागून आमकां तो रस्तो कंप्लीट करचोच पडलो कारण तांच्या घरा कडेन डायरेक्ट रस्तो नाशिल्लो. अशी करून आमची गांठ भेट जाली विठ्ठलाची आनी हाजी गांठ भेट नामदेवबाची जाता तशी. आतां आषाढी एकादशी आयली म्हणजे अश्यो भेटी गांठी भेटी जातात. आतां आनी न्यू मेंबर आमच्या वनिता वचून ताका रिक्वेस्ट करता 2 शब्द सांग. तुम्ही सगळी म्हाका मेळ्ळी म्हाका खूब बरें दिसलें. अशीच आमी मेळुया. थँक्यू. आनी कोण नवी मेंबर आमची कोण ना आ शोभा व्हडलो मेंबर मिनाक्षी. तुमकां सगळ्यांक मेळून म्हाका सामकें रडपाक येवपाक लागलें. खूब वर्सांनी 50 वर्सांनी हांवें तुमकां पळयलें. हांवें डिफॉर्म केलें आनी मागीर आमच्या मामाची फार्मासी चलयतालें हांव. त्या नंतर हांव ITN जॉइन जालें. 22.5 वर्सां ITN काम केलें आनी त्या नंतर एकाउंट्सान गेलें. एकाउंट्सान हांवें ट्रेजरर म्हणून 14 वर्सां काम केलें. Hello, all my friends, all my dear friends, all my dear Progress High School dear friends. आम्ही आता इतक्या वर्षांनी साधारण म्हणजे जेमतेम 50-51 वर्षांनी आम्ही सगळे मेळ्या एकत्र. ही कल्पना सुद्धा हांवें करूंक नाशिल्ली कित्याक म्हाजी सारकी स्थिरता ना. तेन्ना बॉम्बे लग्न जावन हांव बॉम्बेत आशिल्लें आनी साधारण हे 5-6 वर्सांनी अशें गोंया येवप जाता म्हणजे कारण आमची कुलदैवत कामाक्षी थंयच आमची म्हणजे थोडीशी फ्रेंडां म्हणजे साधारण मंदा नंतर शुभा आणि लता अशी थोडीशी जी पयलींची जी 4th स्टँडर्ड पासून आमच्या एकामेका बरोबर आमी आशिल्ली पळय ती सगळी एकत्र मेळटा. म्हणून साधारण बाकीची जी बहुतेक जी म्हजी फ्रेंडां आसाली आनी म्हणजे मित्र ते आता साधारण 50-51 वर्सांनी आमी आतां मेळटा. खूब आनंद जाता. सगळ्यांक म्हजो मोगाळ नमस्कार आनी आमी सगळे मेळून थोडो आनंद जावंक मेळ्ळा आनी सामकें गाडयेंत भरून अशें येता गाडयेंत भरून येता आनी अशेंच आमच्यो भेटी गाठी जावच्यो अशें आमी प्रार्थना करता आमच्या कामाक्षी देवी आनी सगळीं एकत्र येवची आनी सगळ्यांक लायक जावन म्हणजे आमची सगळ्यांक आरोग्य पाहिजे. नमस्कार. हॅलो थोडा आमकां टायम आसा. मॅजिशियन इज ऑन द वे. तो येता 12:15 पर्यंत. कोणाक सिंगींग कोणाक आवड आसा पदां म्हणपाची म्हणटा. सुनील कोण कोण हरी तुजें लेक्चर तूं पयलीं करता.
वॉटेवर तुका जाय तें. हॅलो हॅलो खूब आनंद जाता. खूब लोक आयले. म्हजी क्लासमेट हांव जे फाटल्या हाका इनवॉल्व आशिल्ल्यान खूब जाणांक मेळिल्लो. हांव स्पेशली भाटकार आमच्या मिनाक्षी ताका खूब वर्सांनी मेळ्ळा. मागीर तूं आयिल्लें फाटल्या फाटी. सो हांवें फाटल्या फाटी खूब प्रयत्न केले. घरान गेलो कोणाच्या येयात आनी येवपा खातीर. त्या खातीर एक ती डेटा बेज बिल्ड जाली आनी ताजेर आमी एक्टीव आसा तें चालू दवरना. टायम टू टायम घालतात आनी हाचे खातीर कितें आसा न्हय एक बॉन्डिंग कशें जाता तर अशेंच बॉन्डिंग चालू करपाक जाय. हांव फक्त स्कुलाच्या हातून इनवॉल्व ना. हांव म्हज्या कॉलेजीच्या हातून सुद्दां भरपूर इनवॉल्व आसा. थंय सुद्दां आमी अशेंच केल्लें. पण ते कॉलेजाची स्ट्रेंथ चड आशिल्ली आनी मातशें कॉन्टॅक्टूय चड आशिल्ल्या कारणान न्हय थंय आमचे कडेन जवळ जवळ 96 म्हजी कॉलेज मेट्स धेपे कॉलेजची आमच्या ग्रुपार आसा. थंय सुद्दां परत आमी खूब प्रयत्न केलो. अरुणाक खबर आसा कितलो प्रयत्न केलो तो. आनी ते तारी बिरी ते सगळे आशिल्ले आनी थंय आमी बरी फंक्शनां केली. 2-3 फंक्शनां केली. मागीर परत प्रयत्न खूब केले परत करपाक. पण ते 25 दिसूच लोक जाता. सो आमी ते शॉर्ट करतात. ते मेन म्हणटा ते व्हडलो प्रोग्राम एक मांडवीन करून नाचप, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन अशें खूब कितें एक्टिविटीज केल्यो. मेन म्हणजे सांगपाचें कितें म्हाका असलें करपाक खूब उमेद आसा. म्हजे कडेन डेटा बेजूय खूब आसा आनी म्हाका न्हय जरी हांव बिजी आसता पूण असल्या कामाक हांव सामको फ्री. त्या खातीर हांव तुमी पळयलें आसतलें आमच्या ग्रुपान सुद्दां हांव एक्टीव आसता सामको. कोण म्हणटलो हो कितें बेकार पडला काम कांय करिना काय कितें. पूण तशें ना. आतां हांव सांगपाचें म्हणल्यार हांव जेन्ना BCom जालो म्हाका जावपाक जाय आशिल्लो चार्टर्ड अकावंटंट. म्हज्या नशिबान सर हांव तितले मार्क पडले ना. कितें बाकीच्यो एक्टिविटी अश्योच खूब आसा तातूंत शिक्षणाचेर लक्ष दिलें ना आनी त्या खातीर हांव CA म्हाका एडमिशन मेळना जालें. म्हजे बरोबरचे CA जाले. पूण देवाच्या कृपेन नवदुर्गेच्या म्हाळशेच्या आनी ह्या सगळ्या कृपेन हांव अशा प्रोफेशनान भितर सरलो की तातूंत हांवें नांव कमयलें. म्हज्या क्लायंटांनी पयशे केले. हांवें पयशे भरपूर केले. कळ्ळें तुमकां. आनी म्हजे कडेन कशें आसा सगळे म्हजे जे लोक आसा आज हांव जवळ जवळ 6000 क्लायंटांक हँडल करता. 6000 लोकां कडेन 500 आनी 600 सुद्दां जायना. म्हाका हांव 6000 क्लायंट हँडल करता. म्हजें ऑफिस पणजे आसा. 6-7 वर्सां पयलीं हांवें म्हज्या जावयाक नोकरी सोडपाक लायली बऱ्यांतली बरी. ताका सुद्दां ऑफिस हाडलें आनी मडगांवांय ऑफिस आसा. मडगांव म्हजें बरें व्हडलें ऑफिस आसा. हांगासरल्या पेक्षा 4 पटीन व्हडलें. तो म्हाका हेल्प करता. मागीर म्हजो चलो जो आर्किटेक्ट ताकाय हांवें ह्या प्रोफेशनान हाडला. म्हज्या फाटल्यान 6000 क्लायंट आसा तांकां सर्वीस मेळपाक जाय. सो दे शूड नॉट बी लायक ऑर्फन्स. कित्याक इतलो पयशे लोकांचे जाल्या आनी फाल्यां जर हांव नासलो जाल्यार कोण हँडल करतले. म्हणून हांवें म्हज्या जावयाकूय हाडलो. हांवें म्हज्या चल्याकूय हाडलो आनी एक 6-7 म्हयन्यांनी हांव म्हज्या सुनेकूय हाडटलो. शी इज ऑल्सो अंडर ट्रेनिंग. हांव पणजे ऑफिस आसा म्हजे कुंडेकर नगरान. मडगांव ऑफिस आसा म्हणजे सारकें गार्डना कडेन थंयच. म्हजो जावय हँडल करता. तुमकां सांगलें तशें. तुमकां सरप्रायज जातलें आयकून की टोटल पयशे जे लोकांचे हांव मॅनेज करता ताची टोटल आसा 1600 कोटी. 1600 कोटी. आनी हांव ऑल इंडिया 5-6 असो लागता. तो गोंयान आसून हांवें हे जे शिखर गाठता पळय ताच्या खातीर म्हाका खूब फाटी एवॉर्ड्स आनी हें चालूच आसता. आनी देवाच्या कृपेन सगळें बरें चल्लां.
म्हजे कडेन स्टाफूय आसा ती एकदम बरी आसा, खूब वर्सां जाली, त्या खातीर म्हाका खंयच प्रॉब्लेम असो येना. आनी हांवें सगळे आमच्या ह्या हातून मेन आतां लोक म्हणटात कितें, तुज्या फाटल्यान कोण, कळ्ळें न्ही. सो ते हांवें प्रोविजन केल्ल्या कारणान म्हणजे बरें चल्लां. आतां सांगपाची गोश्ट म्हजें बरें चल्लां, पूण तातल्या पेक्षा चड आनंद आसा म्हज्या क्लायंटांनी पयशे केल्या. ते हांव एक असो मनीस धरलो की जो हांव लायफ इन्शुरन्स करतालो, PPF करतालो, पण 20-22 वर्सां पयलीं हांवें म्हजो सगळो चेंज केलो आनी लोकांक हांवें शेअर्सांनी हाडले आनी म्युच्युअल फंडान हाडले. त्या म्युच्युअल फंडांनी म्हज्या क्लायंटांनी भरपूर पयशे केले. आनी बाबा आयलो तारी वा यो हांव ताचें क्रेडीट घेता, कित्याक बाकीचे सगळे लोक इन्शुरन्स आनी बाकीचेच करूं म्हणले. हांव हेवटेन शिफ्ट जालो. परत हांव थँक्स टू गॉड हांवें केन्ना विचारूच करूं नाशिल्लो की हांव ह्या स्टेजीर पावतलो आनी लोक म्हजे इतले पयशे करतले म्हणून. आतां तुमकां सांगपाचें म्हणजे 6,000 क्लायंट आसा पळय, तातूंतले जवळ जवळ 400-450 क्लायंटा कडेन 1 कोटी आसा. आज 1 कोटी लोकांक म्हाका जर पयलीं 20-25 वर्सां पयलीं विचारलें जाल्यार हांव 10 फावटी विचार करतलो आशिल्लो एका कोटीचेर कितले झिरो आसता काय म्हणून, आनी ते जावंक शकता काय म्हणून. पण आज ह्या इंडस्ट्रीन म्हज्या क्लायंटांनी भरपूर पयशे केले. 1 कोटी, 5 कोटी. एक क्लायंट नंतर आसा म्हजे कडेन फॅमिली, तांचे कडेन आज 220 कोटी जाल्ले आसा. 220 कोटी जे सांगपाचें म्हणल्यार ह्या जो म्युच्युअल फंड म्हणटा तो आसा तो लोकांनी समजुकूच नाशिल्लो. ट्रेडिशनली लोक पोस्टान डिपॉझिट करताले, नॅशनल सेव्हिंग आनी ते किसान विकास, इंदिरा विकास पत्र आनी एफडी, आनी खंय कांयच करीत नाशिल्ले. सो म्हाका हांव क्रेडीट घेता ताचें, कित्याक 2002-03 ज्या कोणाक कांयच खबर नाशिल्लें तेन्ना हांवें लोकांक म्युच्युअल फंडान हाडले. हांव ऑल इंडिया टॉपर म्हणून सुद्दां सगळीं 5 वर्सां मेळ्ळा म्हाका. ऑल इंडिया टॉपर हांव एका पर्टिक्युलर म्युच्युअल फंडाक. आनी एवॉर्ड्स आनी ते खूब. तुमकां केन्नाय टायम आसा जाल्यार तुमी अवश्य म्हज्या ऑफिसान येया. कांय न्ही म्हणजे 300-400 एवॉर्ड्स दिसतली तुमकां सगळ्याक, दोनूय सायडीक, प्लस मडगांवां, प्लस म्हज्या घराय भरल्या. कितें एवॉर्ड्स बिवॉर्ड्स खूब मेळ्ळा. आतां हें सगळें कारण कितें तर हांवें म्हजें ट्रस्ट डेवलप केलो लोकां कडेन. हांवें फटींगपणां खंयच केली ना. सदांच लोकांक सारकें एक्सप्लेन केलें. हें एक. दुसरें हांवें 1984 हांवें ऑफिस घाल्लें म्हजें. तेन्ना लोक कोण ना, बॅग घेवन सगळ्याक फिरताले, कळ्ळें न्ही. व्हडले व्हडले जे एजंट आसा पळय ते बॅग घेवन फिरताले. परत हांवें 1984 ऑफिस घाल्लें म्हजें आनी हांव सर्वीस दितालो. आतां सांगपाचें म्हणल्यार तुमकां एक सादी गजाल, आतां तुमकां एज्युकेट करपा खातीर एक सादी गजाल सांगता. आतां तुमी थोडी बँकर्स आसा हांगासर, बँकींग रिटायर जाल्या. बँकेचें काम कितें, बँक म्हणजे कितें आनी एफडी म्हणजे कितें, ते पोस्ट ऑफिस म्हणजे कितें, हाजेर तुमकां सांगता हांव. बँक म्हणटा ती कितें करता, तुजे कडल्यान म्हजे कडल्यान पयशे घेता. सेव्हिंग बँक, RD, FD, फिक्स डिपॉझिट अशें घेता. सो बँक जेन्ना तुमी जेन्ना बँकेन फिक्स डिपॉझिट करता ताका कितें म्हणटा, तुमी FD म्हणटा. पण बँकेक ते लोन, बँक तुमचे कडल्यान लोन घेता, तुमचे कडल्यान लोन घेता आनी दुसऱ्यांक लोन दिता. एंड फॉर कार, हावजींग, बिझनेस सगळं दिता. आनी जी बँकेक जी मार्जीन आसता, समजा आतां सध्या रेट 7% चलता आनी बँकेचें लोन जर 9-9.5% आसा जाल्यार ते 2.5% हो बँकेचो फायदो. तुम्ही बँके कडेन पयशे दवरता म्हणजे तुम्ही बँकेक लोन दिता, बँक लोकांक दिता, बँक तुमच्या पयशांनी बिझनेस करता. वेरेज सदांच म्युच्युअल फंड ते रिस्की, म्हाका नाका, हांव घालिना अशें लोक पयलीं म्हणटाले. आतां लोक समजले कितें तें आनी लोक येता. आतां म्युच्युअल फंड म्हणजे कितें जें कोणाक खबर ना. थोडेशे लोकांनी इन्वेस्ट केल्ले आसा, थोडे म्हजे क्लायंटूय आसा हांगासर, केल्यार तांकां सांगता हांव. सांगपाचें म्हणल्यार म्युच्युअल फंड म्हणजे कितें. म्युच्युअल फंडांत तरेतरेच्यो स्किमी आसता.
खूब तरेच्यो स्किमी आसता, भुरग्यां खातीर आसता, जाणट्यां खातीर आसता, तरणाट्यां खातीर आसता आनी वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन ते पयशे घेतात. तुमकां लमसम दिव येता किंवा तुम्ही म्हयन्या म्हयन्याक घालूं येता आनी ते खंय इन्वेस्ट करता. सो बेजीक कितें बँक बिझनेस करता तुमच्या पैशांनी, वेरएज तुम्ही म्युच्युअल फंडान घालता म्हणजे म्युच्युअल फंडान दिता पयशे, तुम्ही हे पयशे घेया आनी तुम्ही म्हजे पयशे मॅनेज करा. ते कमी जावंक शकता, चडूय जावंक शकता. प्रॉफिट तुमकां जालें चड जालें तुम्ही, नुकसाण जालें तर तुम्ही. सो ते पयशे मॅनेज करता. ते लोन घेना तुमचे कडल्यान. फाल्यां तुम्ही बँकेक वचून घाले हांवें 5 लाख घाल्ले म्हणजे 5 लाख दी, हांगा तशें म्हणून तुम्ही 4.5 जाल्यार 4.5 घेवपाक जाय. आनी हे नेगेटीव पॉयंट्स हांव तुमकां पयलीं सांगता, कित्याक जेन्ना हांव नेगेटीव पॉयंट्स सांगतलो तेन्ना तुमकां कॉन्फिडन्स येतले. पूण हे कितें आज घालून तुजे फाल्यां पयशे 5चे 4.90 जावंक शकता. पूण तूं जर लॉंग टर्म रावलो, स्टॅटिस्टिक्स सांगता, आतां म्युच्युअल फंडाक जवळ जवळ 35-40 वर्सां जाली. स्टॅटिस्टिक्स सांगता कितें, जर कोणें पयशे 5 ते 7 वर्सां वयर दवरल्या ताका लुकसाण जावना. ही हॅज मेड गूड मनी. ओके, सो तुम्ही म्युच्युअल फंड म्हणजे कितें, तुम्ही पयशे तांकां मॅनेज करून दिता. आतां तुम्ही मॅनेज करून दिता, तांचे कशें चलतलें. सो तांकां गव्हर्मेंटान न्ही फी फिक्स केल्ली आसा, बारीक थोडे पयशे ते तांणी पयशे मॅनेज करता तातूंत घेवपाचे. आतां तुवें जर 1,000 रुपया दिलो, ताका 1,000चेर मेळटले मॅनेजमेंट फीज, आनी ते एकाचे जर 10 जाले जाल्यार ताका 10,000चेर मेळटले. पर्सेंटेज सेम उरता, पूण तुजे पयशे वाडल्या म्हणजेच कितें जाता की तुवें पयशे दिल्ले आनी तुजे पयशे वाडयले आनी वाडयता तशें तांकां तांचो इन्कम वाडटा. तसो म्हजोय वाडटा, थोडो थोडो म्हजोय वाडटा. तुम्ही ते एडमीट करता, तुमचे पयशे वाडले जाल्यार म्हाकाय फायदो आसा, तुमचे देंवले जाल्यार म्हाका लुकसाण. कळ्ळें न्ही. म्हाका कितें मेळटलें तें कमी मेळटलें. लुकसाण म्हणजे तशें न्हय, पूण तशें घडना. आतां तुमकां कळ्ळें म्युच्युअल फंड म्हणजे कितें. आतां म्युच्युअल फंड म्हणल्यार लोकांक कितें दिसता ते फक्त शेअरांनी इन्वेस्ट करता, म्हणजे शेअर्स घेवप विकप, हय तो तांचो मेन. पूण तांचे कडेन एवरी टायपूय स्किम्स आसता, फिक्स डिपॉझिट टायपूय स्कीम आसता, तातूंत तुमी घालूं येता. तेन्ना तुमकां कितें मेळटलें, बँकेन जर 7 मेळटा हांगासरी 7-7.5 मेळटले. कित्याक मेन तांचें काम शेअर्स मॅनेज करप. पूण हे पयशे लोकांक सगळ्यांकूच काय शेअरांनी घालपाचें नासता. आनी शेअरांत घालतलो जाल्यार तुजो टायम होरिझन मातसो चड आसपाक जाय. सो त्या खातीर कितें करतात लोक की शॉर्ट टर्माकूय पयशे आसा. आतां कोणें प्रॉपर्टी विकली, आयले ताका 50 कोटी, तर तो बँकेन दवरले जर ताका 2.75% इंट्रस्ट मेळटले सेव्हिंग बँकेक टील ही डिसायड. सो आमी कितें म्हणटा ताका ते पयशे हाड आनी म्हजे कडेन दवर, हांव तुका 7% दिता. तूं जाय तेन्ना माग म्हजे कडेन, हांव तुका दिवंक शकता. अशे प्रोडक्ट आमचे कडेन आसता, म्हणजे ताका आमी म्हणटात लिक्वीड फंड्स. कळ्ळें न्ही. सो तश्योय आमचे कडेन स्किमी आसा. म्हणजे आज तुका एक जनरल लोक म्हणटा डोंट पुट ऑल युअर एग्स इन वन बास्केट म्हणटा पळय. आमचे म्युच्युअल फंड म्हणजे बास्केट न्हय. कळ्ळें न्ही. तूं म्युच्युअल फंड म्हणजे जनरल बँक म्हणटा तशी म्युच्युअल फंड. पण म्युच्युअल फंडान कितल्योश्यो 3-3.5 स्किमी आसा. आनी तुका खंयची स्कीम बरी पडटली, तुज्या भुरग्यांक खंयची बरी पडटली, हें आमी एक्सपिरियन्स शिकलेले आसा, आमी डिटरमायन करता, आमी लोकांक घालूंक लायता. कळ्ळें न्ही. आतां पयलीं SBI म्युच्युअल फंड म्हूण आसा, हांगा म्हज्या क्लायंटाचे पयशे 100 कोटी जाल्या 2-4 दीस पयलीं. म्हणजे पळया कितले पयशे वाडले ते. आतां तुमकां सांगता हांव की म्युच्युअल फंडान कसल्यो कसल्यो स्किमी आसता. म्युच्युअल फंडान एक स्कीम आसता पळय, ती 100% पयशे तुज्या शेअरान घालता. म्हणजे तुका जर कॅपेसिटी आसा शेअरान घालपाची, तुजे कडेन आनीक पयशे आसा दुसरे कडेन दवरलेले एफडीन आनी खंय कर्जेक ते काडूंक मेळटा, जाल्यार आमी तुका सांगता तूं शेअरांनी घाल. शेअरांच्यो स्किमी आसा. दुसरे एफडी टायपूय आमचे कडेन स्किम्स आसा. दुसरे म्युच्युअल फंडान गोल्डान सुद्दां घेतात पयशे. गोल्ड फंड्स म्हणून आसा. जे कोण थोडे लोक 5-5 हजाराच्या भुरग्यां खातीर बी गोल्ड म्हयन्यान घेवंक शकता, तसल्योय स्किमी आसा. गोल्ड सेविंग्स फंड्स म्हणटात ताका. सिल्वरांनी घेतलेले आसा लोकांनी. आनी ह्यो सगळे आमी हाका 4 एसेट्स क्लास म्हणटात.
एक इक्विटी, एक एफडी, सगळे तुमचे पीपीएफ आणि हे सगळे आयले एफडी, गोल्ड, सिल्वर, इवन रिट्स म्हणून आसता ताजेर आमी आतां टच करूं नये. सगळें तुका जाय ती स्कीम, तुजे कडेन जाय ते पयशे आसा, तुजे कडेन आज कितले पयशे आसा, तुजे फुडले गोल्स कितें आसा. आतां आमी सगळी जी एज आसा पळय हांगासर, आमी आजो आजी घे म्हणजे सो आतां आनी आमी सेव करप आनी कितें कोणाक दवरप हाजो प्रश्न येता. सो जर तुजे कडेन बरे पयशे आसा जाल्यार हांव सांगता तूं मोड पयशे खर्च कर, पूण पयशे अशे बँकेन दवरून, सेविंग बँकान दवरून, घरान आरमरीन दवरून कांय फायदो जावचो ना. तूं पयशे घे आनी यो आमी इन्वेस्ट करुया, तुका जाय तेन्ना पयशे काड. आतां म्हजें काम कितें, हांवें तुमकां एडवायस करप, तुमच्या गरजे प्रमाणे हांवें सांगप आनी प्रत्येकाक स्टडी करून इंडिविज्युअल क्लायंट आतां हे आनी हे एक नासता. एकट्या कडेन ऑलरेडी आतां खूब जाण रिटायर्ड जाल्लीं आसा तांचे कडेन पयशे आयल्या रिटायर्ड जावन. थोड्यांक पेन्शन मेळटा, थोड्यांक पेन्शन मेळना. प्रायवेटांतल्यान कोण रिटायर्ड जाल्या पळय तांकां पेन्शन मेळना. आतां जो कोण रिटायर्ड जाला तो गव्हर्मेंटांतल्यान, बँकांतल्यान जाल्यार ताका पेन्शन आसा न्हय. आनी तुमच्यो लायबिलिटीज ज्यो आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो एट दीस एज सोंपलेल्यो आसता. घर आसता म्हजें रावपाक, म्हजे कडेन एफडी आसा, म्हाका पेन्शन येता, म्हजी भुरगीं चोडपाक लागल्या, दे आर नॉट डिपेंडंट ऑन मी. दीस इज वन टायप ऑफ ए पर्सन, इन्वेस्टर फॉर मी. दुसरो आनी एक मनीस आसता तो प्रायवेटांतल्यान रिटायर जाला, ताका पेन्शन कांय ना, ताणें कितें करपाचें, तो कोणाक आपल्या भुरग्यां कडेन मागतलो पयशे आपल्या डे टू डे. सो हे पयले विचार करून न्हय ते भुरगेपणांतल्यान तुमी सेविंग करपाक जाय. आतां 30-40 वर्सां पयलीं हे लोकांक व्हडलें खबर नाशिल्लें आनी गरजूय नाशिल्ली. हाचें कारण कितें जाणा, आमची जॉयंट फॅमिली सिस्टम आशिल्ली, कळ्ळें न्हय. भुरगीं पळयतालीं आवय बापायक, आतां भुरग्यांकूच आवय बापायन दिल्यार खूब जाल्या अशी परिस्थिती आसा. सगळ्यांची न्हय, जनरल न्हय, तुमकां सांगता म्हजे कडेन तरेतरेच्यो केसी येता, कळ्ळें न्हय तुका. आनी तांचे एक्सपेंडिचर्स आर मच मोर. आमची जी जनरेशन आसा न्हय, आमी सद्या आमी विचार करून पयशे मोडटाले आनी आमचे कडेन पयशेय नाशिल्ले. कितें विचार केलो जाल्यार हांव अजुनी सुद्दां, तूं म्हाका जर कॉफी डे वचून च्या घे म्हणून सांगली, कॉफी घेवया रे म्हणून, हांवें म्हणलें आसूं रे कॉफी तांत्यान घेवया. कळ्ळें तुका. ते कित्याक बेटर 200-300-400 रुपया मोडया, आमी थंय मोडया. अशी आमची मेंटॅलिटी ह्या जनरेशनची. फुडल्या जनरेशनची मेंटॅलिटी आय डोंट नो, म्हणजे कशी कितें ती. म्हाका एकटो मनीस सदांच सांगतालो की आमी सँडवीच जाल्या आपूण सँडवीच कसो. पयलीं आमी आवय बापायन पळोवपाक जाय अजुनी, आनी आमकां भुरग्यांकूय पळोवपाक जाय. फुडल्या फाटी भुरग्यांक आमी इतलें करून दवरतले. तुम्ही प्रत्येकाचो विचार करा, आज ऑलमोस्ट एवरीबडी इज सेल्फ सफिशियंट. आपण घर घेतला, रावता, एवरीबडी आसा. सो आमी भुरग्यांचेर डिपेंडंट ना, खुबशीं जाणां ना, कळ्ळें तुका. पण पयलीं तशें आशिल्लें आनी आवय बापायक पळोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आतां ती ना. वयल्यान आमी भुरग्यांक पयशे करून दवरता, ही एक स्कीम, कळ्ळें न्हय. सो हे विचार करून आनी आमचे कडेन खूब एवेन्यूज मेळ्ळे आमकां. पयलीं इतले एवेन्यूज नाशिल्ले. आज तरेतरेचे ऑप्शन आसा. म्हज्या सारकेले लोक आसा जे ऑफिसान घेवन बसल्या, तुमकां गायड करतले. हे सगळे करीत जाल्यार विचार प्रत्येकान कन्सिडर करपाक जाय. आतां आयचो मेन सब्जेक्ट म्हणल्यार कितें, सगळीं हाजी कळ्ळें तुका. तांकां नातरां आसतलीं, कोणाक नातरां आसतलीं, भुरगे तुमचे जोडटात, तांकांय तुमी गायड करपाक जाय. बाबा कशे पयशे सेव करप ते. आनी मेन म्हणजे नातरां खातीर आमी सेव करतात न्हय. पयलीं एक जनरेशन आशिल्लो की नात जालो जाल्यार ताका कितें गळ्यांत घालपाक एक घंटा कितें, कळ्ळें तुका. नातू जाल्यार घंटा, नाजाल्यार ताका कांकणां केली तरेतरेची, अशी भांगराची करून दवरताले. ऑफकोर्स भांगर वाडले, पूण प्रश्न कांय ना. पूण तो प्रॉब्लेम कितें आसा, भांगर वाडले म्हणजे भांगर जर तूं यो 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 वयरची वाट पळयताले तुका, यो यो हांगा यो हांगा यो. सो
पयलीं भुरग्याचें कशें आशिल्लें हें कांय ना भुरग्या खातीर सेव्हिंग म्हणजे भांगर करून दवरप केदेंय धाकटे चली आसलेले भांगर करून दवरप पण आज तो जमानो उरूना कित्याक पयलें म्हणजे भांगर आमी करताले ते एक सेफ्टी म्हणून करताले आनी कांय ऑप्शन नाशिल्ली आज भरपूर ऑप्शन आसा आमी लोकांक गिफ्ट सुद्दां दिता आसतना म्हणटा बाबा तूं दी पूण विचार कर की तेचे बारीक कितें दिवन ताचो अर्थ ना आनी मागीर तूं ताका पयशे दी ताका सेव करून दी आनी तेजे पयशे वाडून दी ताका ते फुडें एज्युकेशनाक लागतले सदांच म्हजे कडेन जेन्ना क्लायंट्स येता तेन्ना हांव पयलीं विचारता ताका की फॅमिली म्हणजे नवो क्लायंट आसा जाल्यार सगळे फॅमिली बॅकग्रावंड बी विचारता आनी त्या प्रमाणे आमी गायड करता आनी एक म्हणजे आतां आमच्या ह्या एजीन म्हणजे 5-6 वर्सां पयलीं म्हजे कडेन कोण आयिल्लो जाल्यार तांची भुरगीं हाजेर आसतालीं अशी 24-25-26 तेन्ना आमी कन्सिडर करताले आतां ही जी स्कीम आसा चिल्ड्रन्स ही कितें आसा न्हय पयलीं कोणेंय खंयच्याय भुरग्याक दिवंक मेळटाले जाल्यार म्हाका जर पयशे दिवपाक जाय हांव म्हज्या नातीक पयशे दिवंक मेळटाले म्हाका कळ्ळें न्हय नातवाच्या नांवान म्हाका पयशे दिवंक मेळटाले आतां फाटलीं 4-5 वर्सां रुल्स चेंज जाल्या आनी म्हाका बंद केन्ना करपाचें तें सांग सोंपयता गो हांव सांगता म्हणजे भुरग्या खातीर नातवां खातीर सेव करपा खातीर मेन ताचे तरेतरेच्यो स्किमी आसा आनी ते कशें कितें करप आसता पयलें म्हणजे तुमकां डायरेक्ट तुमच्या नातवाच्या नांवान पयशे दवरूंक मेळना रुल्स चेंज जाल्या कितें कितें रिजनां आसतलीं गव्हर्मेंटची ताजे प्रमाणे ते डायरेक्ट दवरूंक मेळना इट हॅज मनी शूड बी इन्वेस्टेड ओनली थ्रू पेरंट्स कळ्ळें न्ही ते भुरग्याच्या आवय बापायच्या नांवान घालपाक जाय आतां आमचो ऑप्शन कितें आसा आमी काडपाचे पयशे आनी आपल्या भुरग्यांक दिवपाचे आनी भुरग्याक कंपल्सरी हात धरून हाडपाचो म्हज्या ऑफिसान किंवा खंय तरी आनी घालपाचे पयशे भुरग्याच्या नांवान हे पयशे खूब वाडटा आतां हे तुमकां बेस्ट एक्सप्लेन करपाक हांव म्हजी स्टोरी सांगता 1991 म्हाका जेन्ना चली जालें तन्वी कळ्ळें न्ही हांवें ताका 2000 रुपयाचे ताका गिफ्ट आयिल्ले बारश्या 1991 ते सुद्दां पयशे हांवें ताच्या नांवान इन्वेस्ट केल्ले आनी ताचो पयसो एक केन्ना वापरूं ना ते तशेंच सेवींग करून जे जेन्ना 23 वर्साचे जाले आनी ताका हांव लग्न करपाचें ठरयलें तेन्ना म्हजे कडेन ऑलरेडी ताच्या नांवान 37 lakhs एकठांय जाल्ले ते टायमार 37 तुमी विचार करा इट इज 2014 इतले पयशे जाल्ले मागीर सुद्दां हांवें ते पयशे ताचे वापरूं ना लग्नाकूय वापरूं ना एज्युकेशनाकूय वापरूं ना ते पयशे आज वाडत आसा हांव अजुनूय ताका म्हज्या बर्थडेक ताच्या बर्थडेक ताका पयशे दिता ताच्या नांवान घालता कित्याक म्हजें टार्गेट इज इन फ्यू क्रोर्स फॉर देम सो ऑल दीस इज पॉसिबल सो सांगपाचें म्हणल्यार तुमी प्रत्येकानी पयशे अशे खंयच्या खंय न दवरता बऱ्या तरेन इन्वेस्ट करपाक जाय हे भुरग्याची स्किमी सांगल्या आतां ही जी पर्टिक्युलर स्कीम आसा ताजे तुम्ही रिटर्न्स पळया वीस 21-22% रिटर्न आसा ओवर ए लॉंग पिरियड आतां ही स्कीम कितें ही स्कीम तुमचे कडल्यान पयशे घेता ओनली फॉर चिल्ड्रन तुमचे कडल्यान म्हणल्यार पेरंट्स ऑफ द चिल्ड्रन 18 वर्सां पर्यंत हे पयशे तांचे कडेन उरता 7 वर्साचे आसा 11 वर्सां उरतले 11 वर्सांनंतर 18 वर्सांनंतर ते पयशे भुरग्याच्या नांवान जाता ताका जर काडपाक जाय जाल्यार ताणें काडपाचे नाल्यार पयशे थंयच उरतले वाडटले आतां ह्या स्किमीक इतले पर्सेंटेज रिटर्न कित्याक दिना हे पयशे न्हय चडशे शेअरांनी घालतात ते कळ्ळें सो जर कोणी एक 15-16 वर्साचे आसा आनी ताका 18 वर्साचे पयशे लागतले जाल्यार आय वील नॉट रिकमेंड ते जाता पळय धाकटी 2 वर्सां 5 वर्सां 10 वर्सां पर्यंत घालत जाल्यार पयशे बरे वाडटले आनी बँकेक तुमचे कांयच 6-7% कांयच जावचें ना सो एवरीबडी हॅज टू इन्वेस्ट in grandchildren this type of schemes. आता ह्या स्किमीक कशें करता आमी न्हय आनी काल सुद्दां तुजे कडेन आयला
कंपनी आपल्याक 50,000 आपल्या नातीच्या नावार दिवपाक जाय. हांवें 25 ताजे घेतले, कळ्ळें न्ही. म्हणजे तूं पयशे दी, पण सगळे सिग्नेचरी बी लागतल्यो तुज्या पुताच्यो. तर बरें आसा, ओके करुया. आनी म्हणलें 25 तूं घाल आनी थंय 1,000 RD ओपन कर, ताकाच सांग म्हणलें. अशें सांगतकच म्हणल्यार ओके 25 पण आपूण एक करना, आपूण ताका सांगता 5 करना. सो आतां ते भुरग्याचे पयशे जेन्ना ते 18 वर्साचे जातले तेन्ना ते भरपूर पयशे एकठांय जातले. सो तुमकां केन्नाय जाय कितें इन्क्वायरी आसा, म्हजे कडेन इन्वेस्ट करपाकूच जाय अशी गरज ना. म्हजो नंबर तुमचे कडेन आसा आनी तुमी म्हाका केन्नाय कॉल करा. कितेंय इन्वेस्टमेंटा बद्दल कितेंय विचारपाचें आसल्यार म्हाका विचारा. थँक्यू. चल. धन्यवाद खुलेगाव, तुझे इन्वेस्टमेंटाचेर जे तुवें आमकां ज्ञान दिलां ताज्या बद्दल व्हड उपकार. थोड्यांक खूब जाणांक म्हाकाच खबर नाशिल्ली की ताजेर इंट्रस्ट आनी कितल्या वर्सांचे आनी कितें करपाचें. ह्या स्किमी पळोवन हांगा खूब ही उमेद आयली इन्वेस्ट करपाची. थँक्यू वन्स अगेन. आतां थोड्या वेळान आमचो पयलीं म्युजिशियन येतलो. मॅजिशियन जादूगार. ताज्या पयलीं आमचो धाकटो सुबोल्लो कार्यक्रम आसतलो केक कापपाचो. सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी फुडें येवचें. महेश, सगळ्यांनी फुडें येवचें. वनिताबाई तूं बस कुशळाक. जाता सगळ्यांनी हेवटेन येवचें, आमकां जॉयन जावचें केक कापपाक. ताज्या पयलीं महेशान हो केक अरेंज केल्ल्या बद्दल सुंदर केक हो. हाजेर प्रोग्रेस रियुनियन बॅच 1975 आनी सेलेब्रेशन अशें बरो सुंदर केक केल्लो आसा. आनी तो ताजो आमी हें घेवया, लाभ घेवया सगळे. महेशा
हॅलो हॅलो केक आम्ही खाल्ला महेशान स्पेशल ऑफर महेशा एकदा थँक्यू आता रिक्वेस्ट करता आमची बायलांची कोणी आहे रिक्वेस्ट करता वृंदाबाई आमचे वृंदा केंकरे पहिलीचे शिरोडकार रजनी मीनाक्षी स्वागत करता नव्या मेंबराचे आमचे मीनाक्षी काटकर पहिलीचे मीनाक्षी नव्या मेंबरांचे स्वागत वृंदाबाई करता मीनाक्षी बाईचे आणि काका गुलाब भेटयता थँक्यू मीनाक्षी आता नेक्स्ट सॉरी अंजलीचे स्वागत करता अंजली न्यू मेंबर वंदा माधवे पहिलीचे अंजली लवंदेचे स्वागत करता थँक्यू अशीच मेंबरशीप कंटिन्यू करची अशी तुमच्या नव्या मेंबरांकडे हे विनंती लालन हाका ही रजनी फ्रॉम सावयवेरे काणकाण गिव अ बिग हँड टू रजनी थँक्यू आलांचारी रजनी कुकळकर पहिलीचे शैला येऊ आणि कोण उरल्या आमच्या शोभा शैला स्वागत करता आमच्या शोभा बाईचे सान्या वयल्या लायला शोभा बांदेकर शोभा नाईक थँक्यू शोभा अशीच आमची मैत्री चालू व्हायची कंटिन्यू दवरची हॅलो राव जावना अजून आमचे वनिताबाई बसला चंदन सर गुलाब पुष्प घेऊन भेटवचे ताका आम्ही स्वागत करचे नव्या मेंबराचे आणि चुकून बी कोणी नवे मेंबर उरल्या नवे मेंबर कोण उरल्या संख्या
हॅलो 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 आता माय हँडओव्हर करता आमच्या सुनील बाबा कडेन जो हैदराबादच्यान आयला ताका उमेद आसा हॅलो हॅलो सगळ्यांनी विनंती हॅलो सगळ्यांनी एक विनंती आता सुनील बाबा कडेन मायक दिता तो पदां म्हणटलो सिंगींग हिंदी सॉंग्स या